गोवा 365च्या कोकणी खबराचित्रात येवकार। हांव श्वेता गांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। मडगांव आझाद नगर वाठारांत रातीकडेन मुक्तियार बदनी ह्या 22 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याचो खून जालो। काल राती उसरां 2 गटां भितर झगडी जाली। 4 मोटरसायकलीक लेगीत उजो घातलो। पोलिसांनी 5 जाणांक अटक केल्या। पोलिसांनी ह्या 5 जाणांचेर कडक कारवाय करची, ना जाल्यार मोर्चा हाडटले। बाबू आजगांवकारान सरकाराक शिटकावणी दिल्या। राज्यात गुन्हाव वाडल्यात। बुधवारा रातीकडेन मडगांव वाठारांत एका तरणाट्याक 5 जाणांनी मेळून जिवेशी मारपाची घडणूक घडली। हे पुराय खून प्रकरण एक पूर्व नियोजित कट अशें थळाव्यांचें म्हणणें। थळाव्यांनी मडगांवच्या पुलीस स्टेशनाचेर न्याय मागपाक घेराव घातलो। जाता तितले बेगीन तांचेर कारवाय करची, ही गुंडागिरी मुळांतल्यान हुमटावन उडोवची थळाव्यांनी मागला। बर्थडे आशिल्ले एक भुरग्याले तो स्पाट जालो तो ते 5-6 भुरग्यांक घेवन त्या हॉटेला कडेन मरे ते केक कापपाक गेल्लो तो आनी बाकी तो युनूद आनी तेगे आनी भाव सुरेश आनी तो कोण अक्षय 4-5 जणे आसिफ आनी 5-6 जणे मेळून मरे तेका बर्थडे ते हे केलें ना, हात बीत दिले ना तेका, ते रागान काडून तेका मारले सगळे मेळून। मारले म्हळ्यार तेका ते चाकू मारला की पंच मारला खबर ना, तो जाग्यार तो थंयचे हॉस्पिटला वयता म्हणल्यार आतां आमकां खबर मेळ्ळी की जाला स्पॉट जालो। नाव कितें म्हणलें? सदाम भटणे। त्याच खातीर हो इन्सिडेंट जालो? काय ना, बारीक ना, बारीक तेच ते तेंगेले ग्रुप केल्ले आहा तेच्यान पयलीं वाड्यार तेन्ना भुरग्यां सगळे पिडार केल्ले आहा तेणी। कोणा ग्रुप? आशिल्ले विनोद आनी सुरेश म्हणून तांचे ग्रुप आहा। तेंचे सद्दां तेंचे भुरग्यां बरोबर आसतात। सॅटर्डे म्हणल्यार लफडे आसतात तेंगेले। हांव कंप्लेंट बी दिला पुलिसान, तांकां वयला कितें एक्शन पुलिसाचो बी एक्शन घेतला तेमी। पुलिसाचेर कंप्लेंट दिला तेमी अशें आमी तागे आयकून तशें करता म्हणून पुलिसान ते एक्शन घेतला तेंचेर। आनी सॅटर्डे सद्दां तेंगे लफडे आसतात। 5 जाणांक फाशी जाय आमकां। आमकां जाय तितली बेगीन फाशी जाय। आमकां खंयची डेट कोर्ट खंयची डेट दिता पळय तांकां फाशी दिता म्हणून तांकां आमकां डिक्लेअर करपाक जाय। ते दीस आमी रावतली, आमची उजून तांकां सगळ्यांक फाशी दिवपाक जाय। हो जाय आमकां फाशी। आज तेणें आमच्या भावाक मारला, फाल्यां कोणा आनी भुरग्याक मारतलो। हाफ मर्डर केलें तेन्ना ही पुलिसान एक्शन घेवना, तेन्ना एक्शन घेतलें जाल्यार आयज ह्यो येवपा नाशिल्लो। प्लॅनिंग करून जाता आणि आपल्या आवय बापायक पुलिसांनी प्रोटेक्शन घेताय। गव्हर्नमेंट फाशी दिना, आमच्या हातीन दिया, आम मारून उडयला नका। हिंदी बोल। हमको ना यहाँ सुरक्षित चाहिए। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर ऐसा मर्डर होने लगा तो फिर हमको बच्चों को भेजने के लिए भी डर लगेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हमको सुरक्षित चाहिए कि हमारे बच्चे यहाँ सुरक्षित रहे। अगर ऐसा मर्डर के पहले उस समय उसने हाफ मर्डर किया था तब छोड़ दिए, अभी पूरा ही मर्डर कर दिया। वो कोई दूसरा नहीं है, मेरे ही देवर का लड़का है, कोई दूसरा गैर नहीं है। तो हम कैसा बर्दाश्त करेंगे अभी क्या हमारे गली में ऐसा मर्डर हो रहा है। तो हमारे ये सब जवान बच्चे हैं, हमना ये आस्ते से हमारे जान को डर बहुत हुआ। हमना उसे कड़ी से कड़ी सजा देना, वो लोग हमारे गंदी में नहीं रहने का, हमारी गली में नहीं रहने का। क्यों बच्चे है रावने को जाते, ऐसा इन्हों मर्डर करते, क्या मारा मारी कर लेते हैं, वो सही है। इन्हों जान से मार को उड़ाए बोले तो अब हमें कैसा जीना। एक बेटा है उसका सहारा कौन बोलो दिखेंगे। और ऐसी से ऐसी सजा दो कि दूसरा आदमी डरना, हमारा भी बच्चा। या तरणाट्याचो खून प्लॅन करून जाला। तांकां वेचून आयिल्ल्या नगरसेवकाचो तेंको आसा असो बाबू आजगांवकारान आरोप केलो। सध्याच्या आमदाराचेर लेगीत ताणें फार पेटयले। खून करपी 5 भुरग्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी बाबून केली। ते भायर 2 दिसां भितर पुलिसांनी चार्जशीट दाखल करची, ना जाल्यार परत एक फावट पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चा हाडटले। आयकात बाबूची बाबूगिरी। आझाद नगरी म्हूण दवरला नांव त्या मडगांवच्या MLA थंय काल राती मर्डर जालो। आनी मर्डर अशा भुरग्याचो जालो ज्याच्या घरा भितर त्या फॅमिलीक एकच भुरगो, त्या भुरग्याचो मर्डर जाला। आनी ही सिरियस गोष्ट जावन आसा आनी प्लॅनिंग करून मर्डर जाल्लो आहा। प्लॅनिंग करून हेच्या फाटल्यान हांगा इलेक्टेड कावन्सिलर हो तेच्या फाटल्यान आहा म्हणून म्हाका डावट। लोकांनी म्हाका सांगला इलेक्टेड कावन्सिलरान तेका तेको दिला। इलेक्टेड कावन्सिलर कोणाचो हो दिगंबर आज खंय आहा दिगंबर? ह्या लोकांचो वोटर तो खंय आहा? बाबा तुजो भुरगो मेलो म्हणून विचारपाक तरी हांगा आयला? कांय ना। हें दूख दिसता
मर्डर केला आणि हे 5 जण फरार झाले. राती आम्ही फोन केलो, राती हांवें सीएमाक फोन केलो. सीएमान म्हटला कोणे समज अशें कितें केला तेका माफी ना, ते सारखे अरेस्ट जावपाक जाय, थंय कसल्याच भितर आमी पडचे ना. आनी पुलिसाकूय फोन केलो, तेजेर राती हांवें फोन केलो आनी एक्शन सिरियस जावपाक जाय. काल पासून सिकंदर बिकॉज सगळे कडेन वयता. माझे इतलेंच ह्या 5 भुरग्याक पुलिसांनी कसलोय मतभेद, कोणाचे पॉलिटिकल प्रेशर हाडनासतना ह्या 5 जाणांचे मर्डर केस रजिस्टर जावपाक जाय आनी तांकां सजा जावपाक. 5 जाण हे माझे आमचे धोरण आहा. आनी समज हे 2 दिसां भितर तांणी चार्जशीट आमकां दाखयना 2-3 दिसां भितर जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. परत आमचो मोर्चा हो आझाद नगरीच न्ही, फूल आमचे जितले सपोर्टर आहात ते भायर सरतले आनी एक फाटी मोर्चा ह्या पुलीस स्टेशनाच्या हांगा. जाणी त्या तरणाट्याचो खून केला त्या 5 जाणांक राखपाक पुलीस कित्याक दवरल्यात? पुलीस रस्त्यात पडल्यात होय? असल्या मनशाक तडीपार करपाक जाय. आयकात बाबूच्या गाराणे. खंयच्यान आयला, कितें आयला, कांय इन्क्वायरी ना. आनी आज त्या घरा कडेन घर सांबाळपाक हे पुलीस धाडटात. पुलिसी हेजेर पडल्यात, रस्त्याक पडल्यात. ते पुलीस 20 पुलीस त्या घरांनी वचप आनी ताका प्रोटेक्शन दिवप ज्या मनशान मर्डर केला ताका. आणि मेन तेका काय ना प्रोटेक्शन. आनी कोणाक लागीं ते येवपा दिना, मारतात, हें जावपाक जायना. असले मनशाक प्रोटेक्शन दिवपाची गरज ना. ही मेन मिस्टेक पुलिसांची आसा. कारण हो भुरगो जो आसा मर्डर केल्लो, आनी पयलीं हाफ मर्डर केल्लो, ह्या मनशाक तडीपार करपाची गरज आसलेली. कित्याक करूना पुलिसान? हें आमकां केन्नाय फील जाता. तेन्नाच समज ताका तडीपार केल्लो, आज हें जायनासलेलें. ही व्हडली मिस्टेक आहा. आनी हांव सीएमाकूय सांगता, अशे मनशांक हांगा दवरपाची गरज ना, तडीपार करून दुसऱ्या गांवांनी धाडपाची. आनी ह्या मनशांक 5 जाणांक पुलीस, कारण एसपी आज बरो आयला आनी तो पीआय बरो आयिल्लो आहा. पीआयचो नवोच पीआय आयला, म्हयनोय जावना. तेज्या हातान 3 दीस जाल्या मर्डर केस तेज्या हातान आहा. आनी तो सावथाचोच आसा, तो न्याय दितलो. आनी एकूय मनशाक असले जे गुंडा आसात आनी तडीपार लोक आसात तांकां तकली वयर काडपाक दिवपाना, अशें हांव आशा व्यक्त करता. आनी जायना जाल्यार तेकाय आमी सोडचे ना. तेच्याय विरोध आमचो विरोध आसतलो, तेच्याय विरोध आमचो मोर्चा आसतलो, तेच्या विरोध आमचें आंदोलन आसतलें. बाबून अजून आंदोलन कॉमेंस करूना आनी हें पयलें स्टेप आमी घेतात. हेच्या भितर न्याय मेळना, बाबू आसगांवकर परतो रस्त्यार येतलो आनी न्याय दितलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत. गोंयांत आयटी वेगान वाडोवपाक माहिती तंत्रज्ञान मंडळाची स्थापना केल्या. मुख्यमंत्री दोतोर सावंत ताचो अध्यक्ष. आयटी मंत्री रोहन खंवटेन माहिती दिली. आयटी सल्लागार मंडळ राज्याक विविध गजालींचेर सल्लो दितले. ते भायर एक घटमूट स्टार्टअप आनी आयटी पर्यावरण यंत्रणा तयार करतली. आर्थीक वाड करप आनी व्हड प्रमाणात रोजगार संद तरणाट्यांक मेळोवन दिवप ह्या मंडळाची मोख. आयकात आयटी मंत्री रोहन खंवटेक. आयटीचे तज्ञ मीन्स एकेडेमिया, इंडस्ट्री आणि सरकार हांणी काम करचें पडटा बरोबर टू गेट द बेस्ट ऑफ टेक्नॉलॉजीज, बेस्ट ऑफ इंडस्ट्रीज अँड मूव इन टुवर्ड्स एवरीथिंग. म्हणजे स्किलिंग, अनएम्प्लॉयमेंट सगळे इश्यूज. ताजे खातीर एडवायझरी कावन्सील इज रिक्वायर्ड. जेन्ना आमी बाब मोहनदास पै कडेन उलयले, बाबा देंपो कडेन उलयले, एकेडेमियाचे इन्स्टिट्यूट्स ऑफ GIM बाकीच्यांचे कडेन उलयले, एवरीबडी इज गिवन अ पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स. आनी ताजे प्रमाणे तो आयटी एडवायझरी कावन्सील परत रिकॉन्स्टिट्यूट केल्लो आसा, where the chairman is the chief minister and the IT minister comes as the co-chairman. I think this council in a short while will meet and start deliberating on a lot of issues as we plan industry 4.0 जावं, बाकीचे विषय जावं, IT तर्फे स्किलिंगाच्या बाबतीन जावं, रिस्किलिंगाच्या बाबतीन जावं, इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर जावं, भुरग्यांच्या जॉबा बाबतीन जावं, नाल्यार इंडस्ट्री वायज आमी हाव वी नीड टू गो हेड अँड मेक दीस अ नॉलेज हब ऑल्सो. हे पूर्ण दृष्टिकोनांतल्यान वी विल बी टेकिंग स्टेप्स टू द IT एडवायझरी कावन्सील. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. 18 जुलयाक जावपी राष्ट्रपती पदाचे वेंचणुके पयलीं प्रचाराचो एक भाग म्हण राष्ट्रपती पदाची NDAची उमेदवार द्रौपदी मुर्मू आयज सकाळीं गोंयांत पावली. मुर्मूक भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट ताणावडे, माविन गुदिनो आनी हेर भाजपा फुडाऱ्यांनी येवकार दिलो. सोमारा राष्ट्रपती वेंचणूक जावपाची आसा. ते फाटभुंयेर NDAची राष्ट्रपती पदाची उमेदवार प्रचाराक गोंयांत आयला. मुर्मू आयज एक स्टार हॉटेलांत आमदार आनी मंत्र्यांची भेट घेतली.
So Tanu sir, buy the Barishi. Similarly, she is visiting Goa, where she will be meeting all the honorable MLAs, canvassing for support. चढान चढ मतां आमच्या राष्ट्रपतीच्या उमेदवाराक पडटली. निश्चितपणे बरी भरघोस मतांनी ती निवडून येत. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. एका महापुरुषान म्हटलेले, म्हाका 10 युवक मेळोवन दियात, हांव देश घडोवन दाखयतां. काणका खडपाबांदार अशे तरणाटे आसात जांणी सामाजीक लागणूक दाखयत गांव घडोवपाची देख घालून दिली. सरकारान करपाचे रस्तो दुरुस्तीचें काम आपुणूच करून दाखयलें. हे तरणाटे काम करतात ते आपल्या भाटात न्हू, ते करतात ते भौशीक काम. काणकाचो उदरगतीचो मार्ग काणका बांद वाड्यावयल्यान वयता, तो फोंडकुलांनी भरला. लोक घालून घेतात. वर्सां जाले PWDक पडिल्ले ना. बायला भुरगीं स्कुटरी वयल्यान पडटा हे थळाव्यांक पळोवन नज जाले. तरणाटे एकठांय जाले. कोणे शिमीट हाडले, कोणे लोबर, कोणे उदक. फोंड पुरयले. एकीचे बळ दाखयले. समाजीक लागणूक दाखयली. आयकात प्रवीण च्यारी आनी अमय कोरगांवकाराक. आतां कितले तेंप जालो रोड असोच जाता. म्हटल्यार पोरू कॉन्ट्रॅक्टरान हांगासर जें काम गेल्लें पळय तें सारकें बरें करूंक ना. आजुनूय रॉड दिसता पळय, तुमी पळोवंक शकता. इनकम्प्लीट काम. वर्स जावन गेले, पावस जावन सोंपलो, दुसरो पावस येयलो, तरी काम हांगा उरला. हांगासले जे कोण पंच मेंबर आसता, कोण आहा ते हांगासून 10 फावटी वयता. मात कितें आहा, हांगा जाणटी लोक आसता, बायकीन बसता, पडली कितले फावट पडली हांगासर, तांकां कोण पळोवंक येवंक ना. हे लास्टाक प्रवीण च्यारीन इनिशिएटीव घेतलो आनी आमी ताका सपोर्ट केलो आनी आतां आमी काम करून घेतलो. हो ह्या 10 दीस पावसान सारको रोड आनी हे व्हाय केल्लो पळय तो 1 वर्स पयलीं केल्लो. ताका मेंटेनन्स हे कांयच करून अर्दो कुटो सांडलेलो आसलो आनी अंदू पावसान तो आनीकूच जाला. म्हणजे लोकांचे इतले हाल जाले की आमकां ह्या रोडाक काणकेचे लोक येता, वेल्ल्या सगळे, तांकां खूब त्रास जाताले. म्हणजे उदक भरल्या उपरांत कळना जाल्यार होणको कितलो वता. थोडी बायलां मातशी बी पडली थोडे. म्हणून आमकां वाडेकारांक दिसलें की आमच्या हांगा आसा न्हू, म्हणून आमी ते सगळे जाण मेळ्ळे आनी लोबरा बीन एकठांय केले आनी हें केलां आनी ताका बेतो घालून घेतलो. लोकांक मातशें हें म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. विधानसभा अधिवेशनात आयज नुस्त्याचेर गोस्तान चर्चा जाली. सरकाराक फक्त शिवराक जेवपी मतदारांचे पडलां. नुस्तें खावपी मतदारांनी सरकाराक मतां मारल्यांत. देखून तांकां सवलतीच्या दरांत नुस्तें दिवचें. फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान मागलें. गोंयकारांक सवाय नुस्तें दिवपाक गोंयांत नुस्त्याचें उत्पादन वाडयतले. मुख्यमंत्र्यान दिल्ली जाप. गोंयच्या फलोत्पादन महामंडळा वरवीं एक नुस्तेंमारी महामंडळ स्थापन करचें. फलोत्पादन मंडळ जशें भायली भाजी विकती घेवन ती सवाय दरांत गोंयकारांक विकता, तशेंच नुस्तेंमार महामंडळान भायलें नुस्तें विकतें घेवन सवाय दरांत गोंयकारांक विकचें. देखून सर्वसामान्य लोकांक नुस्तें घेवपाक परवडटलें. ह्या आदी नुस्तेंमार महामंडळ स्थापन करपाचें विधानसभेत केल्लें, पूण मुख्यमंत्र्यान ही संकल्पना भायर आयिल्ली, विजयान सांगलें. जे शाकाहारी लोक आहा तांकां भाजी भायल्यान घेवन हाडून सबसिडायज गोंयांत सप्लाय करता हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन. हांव मुख्यमंत्र्याक विचारूंक सोदतां, मुख्यमंत्र्यान एक आमी फिशरीज कॉर्पोरेशन करपाचें आसलें. सेम नुस्तें भायल्यान म्हारग घेतलें आनी गोंयकारांक सवाय सप्लाय करतले. आमकां मुख्यमंत्र्यान 13 जुलय 2019 उडयलें. सेशन ऑन आशिल्लें. सेशनांत क्वेश्चन आयिल्लो. सेशनांत ताणें सांगिल्लें की आपूण हें करता म्हणून. आनी 25 जुलय 2019 हें कॉर्पोरेशन भायर उडयलें. हें कॉर्पोरेशन जर केल्लें जाल्यार तुज्यान म्हारग नुस्तें जें रिजनल म्हणटा ते भायले येवन फिक्स करतात म्हणून रेट तांचे कडच्यान घेवं येता आसलें
आनी सवाय भितर विकूं येताले. शाकाहारी परत चड लोक नुस्तें खावपी गोंयांत आहा. हे मुख्यमंत्री जर मानता जाल्यार ताणें सांगचें फिश कॉर्पोरेशनाची येवजण तुजे तकलेन आसा, तूं घेवंक सोदता काय ती तुवें भायर उडयली, मुख्यमंत्र्यान उडयल्या म्हणून तुजे तकलेन आहा ती? नुस्तें खात त्या मनशाची चिंतना तूं आनी मत मारून हाडला तुमकां निवडून. शाकाहाऱ्यांचीच मतां जाय तुमकां, अशें बी आहा? पण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक हे मान्य जावंक ना. गोंयच्या दर्यादेगांनी वेगवेगळे उपक्रम हातात घेवन नुस्त्याचें उत्पादन वाडयलें. समजा उत्पादन वाडलें जाल्यार आपुणूच नुस्त्याचे दर देंवतले, सावंतान सांगलें. आमकां सगळ्यांची मतां जाय. तो म्हणटा तें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचेर उलयता. आमी भाजी सबसिडायज रेटीन हाडून विकता अशें तेजें म्हणणें. भाजयेचो रेट कंट्रोल करपा खातीर हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन तेन्ना केलें आनी जे ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट जो बॅर करता आनी भाजी कमी रेटीन विकपाचो प्रयत्न करता. बट आतां हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचो स्कोप चडांत चड थोडोसो बदलला आनी गोंयकारांचीच भाजी जी आहा पळय न्हू ही विकत घेवपा कडेन त्या खातीर गोंयकारांचीच भाजी घेवप हाज्या कडेन सरकाराचो कल आसा. मॅक्झिमम प्रमाणांत गोंयकाराची भाजी घेवची हो सुरू आसा. म्हाका दिसता आमी ज्यो सगळ्यो स्किमी मत्स्य संपदा पासून बाकीच्यो सगळ्यो स्किमी आहा जर त्यो खरेंच इम्प्लिमेंट केल्यो गोंयांत जाल्यार फीश प्रोडक्शन खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडोवंक शकता. आनी तें जर फीश प्रोडक्शन गोंयांत खरेंच वाडलें आसत जाल्यार फीशचो रेट जो आहा पळय न्ही हो कंट्रोल इजिली जावपाक शकता. तो फक्त जे आतां भाजी सबसिडायज मेळटा, तांदूळ सबसिडायज मेळटा, सगळें सबसिडायज मेळटा. उरला नुस्तें तो तेंय बी सबसिडायज दी म्हणपाक लागला म्हाका दिसता. त्या खातीर म्हाका दिसता प्रोडक्शन वाडोवपाचो विचार करुया. जे एक्चुअल गोंयकार नुस्त्याच्या बिजनेसान आसा तांकां कसो सपोर्ट करपाचो तो पळोवया. आनी खरोखर जे गोंयकार जे आसा तांकां सगळ्यो येवजण्यो दिवपा खातीर तेणी काल ती केज फिशींग सांगतालो त्यो सगळ्या जाणांक जर आमी सपोर्ट केलो आनी कोस्टल बेल्टान रावपी, रिवर सायडीन रावपी ह्या पद्दतीत सेल्फ सस्टेन जावया, नुस्त्याच्या बाबतीतूय स्वयंपूर्ण जावया. गोवा 365 खातीर परवरीच्यान समीप नार्वेकार. पहिल्या इफ्फी वेळार सेलिब्रेशनाची पार्टी जाल्ली त्या हॉल्डोणा खोर्जुवे केबल स्टँड पुलाची हालत पळोवन नजर जाल्या. तीच गत कालवी कारोणा पुलाची. घोव जावपाच्या आदी जाग्यार घालात. हॉल्डोणचो आमदार कार्लोस फेरेरान विधानसभेत आवाज काडलो. पुलिसांच्या बजेटाचेरूय तो उलयलो. हळदणचो आमदार कार्लोस फेरेरान हळदोणा मतदारसंघातले गंभीर विशय विधानसभे मुखार दवरले. व्हडलो गडगड घालत उबो केल्लो हळदोणा खोर्जुवेचो केबल स्टेड पूल कडकडपाक लागला. साबार चिटयो बरोवनय सरकारान कानामनार घेतले ना. थळाव्या आमदारान खंत उक्तायली. In my constituency, we have two bridges. One is the Aldona Korjuve Cable Stayed Bridge. It was once the marvel. It was when the International Film Festival took place, and there was a big celebration for its inauguration where the party was held over there. Today you go and see, it looks worse than, like ruins of the St. Augustine Tower, like it's going to collapse. It's very sad. The state is so bad, you may not even know where the railing is falling or the poles are falling into the river. It is rusting and the poles are bending, and so many letters have been written, nothing has been done. GSIDC, which is in control of this, should have a regular maintenance structure and a timetable, and this thing should be done fast. Kalvi Karona Bridge also, which was built in 2012 after that sad and unfortunate bus incident with the bus went with 6 children in the river. Even this bridge is lying unattended. It has also begun to rust, because if you don't have timely repairs, it will definitely wither away. And that you have to get rid of such kind of people, and these people who are in that list also must be scrutinized thoroughly. The other thing I want to point out is, in recruitment for the PSI examination, it was out in public domain that certain people who got as low as 20 and 27 marks for the PC examination got 90 or plus 90 plus marks. We had already heard of our social activist, Advocate Iris Rodriguez, raising up issues under human rights about food for the police. So knowing that this assembly session was coming up, I myself addressed a letter to the Director General of Police, called upon him and said that the poor staff, especially who are at the gates of the assembly complex, don't get proper food, no water, no toilet facilities. He assured to me that he would look after that, and very promptly he did make arrangements to give them water and a mobile toilet,
And what was given was snacks. I asked yesterday, I asked on the very first day, while going out, I asked them, did you all get the food? They said, we only got snacks at about 12:30. You can't expect people to stand there in this kind of rain and not even have food. They don't have chance to go out and eat and come back because they have to be stationed at the post. Then I found out why was this happening. They said, sir, we have got a budget of only 10,000 rupees per year which we can spend excess. I think we should make provision for them and give them something to be eaten. I'm not saying give a lavish buffet, but at least a packet with some food can be given which they can eat over there, because don't have to tell us that 8 hours and therefore 8 hours you don't get meals. We come here for 8 hours, we also get our meals here. So let them also get something to eat. I've also been informed that election allowance, which has not been given to 70% of the police force in the flying squad. These people who go in the flying squad are small-time people, especially the police constables and all that. I think they should be immediately given. One should not keep them waiting and pending for a long time. हळदणची मार्केट इमारत कम्युनिदादीची सुवात येत आसा. इमारत कोसळपाक पावल्या. ताची दखल घेवपाचो उलोय ताणें मारलो. We have one major issue of the Aldona market. The Aldona market is standing tall, crumbling down piece by piece, and it won't be a day when the entire building collapses. People don't have an alternative. Everyone knows about it. I spoke to the Honorable Chief Minister's office. He also says he knows about it. I know there are some issues which plague that development because of title to the land, because land is belonging to two comunidades. It's the one peculiar village which has two comunidades, and both comunidades hold that land. Fabrica of the church also has land rights, and that was given to the panchayat. So now the panchayat has built up that market. So you have require NOC from the owners, you require NOC from the panchayat. Now there are traders also. The traders are willing to come out, wait out until this is reconstructed. They don't mind the building being demolished because you can't repair, it's beyond repair. The Go Engineering College experts have already certified the building as unsafe. Still people have not moved out. It's a very sad thing. ते भायर अल्पसंख्याकांच्या घटनेन दिल्ल्या शिक्षणा संदर्भातल्या हक्कांची ताणें सभाघराक याद करून दिली. As far as school education is concerned, which is demand number 34, there is provisions of the School Education Act and rules are in conflict with the constitutional right of minorities. Article 30 of the Constitution of India guarantees the right to minorities to establish and administer educational institutions. This right is inviolable. The fundamental rights cannot be waived. Section 6 of the School Education Act 1985 provides for the managing committee of every recognized school to make, in accordance with the rules under the Act, a scheme of management for such school. Rule 74 of the 1986 rules provides for recruitment and promotion of employees in each recognized school to be made on the recommendations of the selection committee, and the selection committee is provided in Rule 76 of these rules. And it provides that the appointing authority for every employee to be the managing committee. Now, Article 30 speaks of a minority can establish and administer both things. You can't simply establish and not administer, or you can't administer somebody else's institution which is established. It is conjunctive. Both have to work together. Now, if you try to put the management in the hands of a school managing committee and divest the minorities of that right, then it will not work in consonance with Article 30, it will work in conflict with it. And I think these rules have to be amended to provide an exception that in case of minorities, this is not to be made applicable. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. खांडोळा तामसुलच्या गुरुपुनव उत्सवात थळाव्या भुरग्यांनी वांटो घेत वारी काढली. बेतकी सावन खांडोळेच्या साईबाबा मंदिरा मेरेन वारी केली. गुरुपुनव ज्ञान दिल्ल्या मनशा विशीं मागीर तो जाणटो आसूं वा तरणाटो, कृतज्ञताय उक्तावपाचो हो दीस. साईबाबान आपल्या कार्यकाळात मनीसपणान वागात, मनशाचे मजतीक धावात असो मंत्र दिल्लो. हो गुरुमंत्र पाळपी ताजे भक्तगण सगळी कडेन आसात. गुरुपुनवे निमतान खांडोळा तामसुलच्या साई मंदिरात भक्तांचो मेळ जालो. भुरग्यांची दिंडी, जाणट्यांचे भजन, गुरू विशीं कृतज्ञताय, गुरुवचन अश्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. जातूंत भाविकांनी उत्स्फूर्तपणान वांटो घेतलो. ही दिंडी जी आसा ती प्राथमीक शाळेंतल्यान बेतकी खांडोळ्याच्यान येता.
आमका गुरु शिवाय कसली विद्या फळाक येना. मागीर ती संगीत असो, शिक्षण असो, कला असो, गुरु शिवाय खंयची विद्या फळाक येना. आनी गुरुचे उत्तरायी जावपाक लागून हो आयचो दीस गुरुपूनम संवसाराक मनयतात. जर आमी भारतीय रावतात थंय नमस्कार करायचा. हे गुरुभ्यो नमो नमः. ध्यायामि ध्यानादि नमस्कारान् समर्पयामि. हे गुरुभ्यो गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परम तस्मै श्री गुरवे नमः. हे गुरुभ्यो नमो नमः. ध्यायामि ध्यानादि नमस्कारान् समर्पयामि. हे गुरुभ्यो नमो नमः. विलेपनादे ध्वनि ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. सेगीत पडटल्या पावसान ह्या सप्तकांत मातसो सुसेग घेतलो. ताका लागून ह्या सप्तका खातीर हवामान विभागान आपले पावसाचे अलर्ट काडून उडयल्यात. 14 आनी 15 वेर जारी केल्लो ऑरेंज अलर्ट कमी करून येलोचेर हाडला. 17-18 वेर हवामानाची कसलीच खाशेली शिटकावणी दिवंक ना. पूण 16 तारखेक कांय वाठारांनी नेटाचो पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.